Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तियात्रीस ह्या दिसान कोरोना कोविडाक लागून खूब हलाखीचे परिस्थितीन सगळे जगतात, सगळ्यांक खूब त्रास जाला. तियात्रां परत सुरू करपाचो आमचो रोखडोच प्रयत्न आसा. 1 सप्टेंबर आतां ते 1 तारखेच्यान तियात्रां खातीर ही आमी माची तांकां उक्ती करतले आनी पळयतले सगळे कोवीड आनी बाकीचे सगळे सोशल डिस्टन्सींग दवरून सगळे SOP सांबाळून तियात्रां आनी परत एकदां त्याच तरेन फुलचीं फळचीं आनी त्या कलाकारांक भितर एक माची परत मेळची, परत ते परत दीस येवचे खोशयेचे, परत तांचे भितर एकठांयपण एकचारपण आनी गोंयपण सांबाळपा खातीर तांणी केल्लो जो वावर आसा तो वावर परत एकदां सुरू जावचो. हीच हांव आयच्या 74थाच्या दिसा म्हणजे डेथ एनिवर्सरी सोंपतना 75थान भितर सरतना इच्छा प्रकट करता. रवींद्र भवन जाय तो सहकार्य तांकां दिवपा खातीर बांदील आसा, हांवें हाजे पयलीं म्हणिल्लें आसा. आनी जशें हळू हळू थिएटरां, हळू हळू हॉलां, हळू हळू बाकीच्यो सगळ्यो गजाली उक्त्यो जातात त्याच तरेन भितर म्हाका दिसता रवींद्र भवनाचें हें माची 1 तारीख फाल्यां म्हळ्यार आयच्यान ओपन अशें आमी कांय म्हणपाक कांय हरकत ना. आयच्यान ती ओपन जाली, सगळें हें सांबाळून हें आमी करचें. तियात्रिस्तांनी सगळ्यांनी मेळून ह्या कोविडाचेर आनी कोरोनाचे वाट काडटनाच आपले तियात्र आसा ते परत एकदां उर्जिता अवस्थेन हाडून परत एकदां जिते करून लोकां मुखार वचचे.